पयलीं सान गेले 14 वर्सां एक आमची परंपरा आमचो लोकोत्सव वो मनयता आनी हातूंतल्यान एक आमच्या परंपरेंतल्यान येयल्लें दायज जें आसा तें सांबाळून दवरपाचें दुसऱ्या पिळगे कडेन दिवपाचें आनी आमचे फूड हॅबिट्स आसात आमचो कल्चर आसा आमची परंपरा आसा आमची नाच गाणी आमचे बाकीचे सगळे कस्टम्स आनी कल्चर आसा तें सांबाळून दवरपाक जाय म्हणून आदिवासी संघटना हांचें खूब योगदान आसा हांचें खूब हें दायज राखून दवरपा खातीर तें खूब काम करतात आयज आमी एग्जिबिशन पळयतात त्या एग्जिबिशना भितर आमील आसतले दोदोल आसतले आनी म्हणजे आमचे पयलीं जे कामां करताले पेजे खातीर किंवा गोणे आसतले आमचे गांवठी तांदूळ आसतले सगळ्याचें प्रदर्शन जाता कोण खंय तरी गेमी आसतात आमचे आदिवासी पयलीं मिटांनी खेळपाचे कबड्डी खेळपाचे आनी कितें खेळपाचे हे खेळ आतां आमचे देशी खेळ आसा ते गेले तेंची परत याद जावपा खातीर ह्या आदिवासी संघटनेन खूब काम केल्लें आसा म्हणूनच आयज बरें दिसता की हांव गेले ते 14 वर्सां गेस्ट आसून बेश्टे पूण फेरफटका मारून वयता सो आय कॉंग्रेच्युलेट एंड कॉम्प्लिमेंट दी ऑर्गनायजर्स फॉर ऑर्गनायझींग दीस इन अ बिफिटींग मॅनर आयज हें करता आसतना तांणी फाल्यां एक फ्री स्पॅक्टिकल आनीक आमचे फ्री आय चॅकअप आमचे हे गांवठी लोकांक म्हणजे गांवांत भितर दोतोरा कडेन आय स्पेशलिस्टा कडेन वचून अपॉयंटमेंट घेवप आनी दिसवड वगडावप म्हणून कोण वचना आतां ह्या निमित्तान ते सगळे येतले म्हणून आमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या तर्फे 500 लोकां खातीर फ्री स्पॅक्टिकल्स 500 पसून स्पॅक्टिकल्स आहा ती आमी फ्री दितले कळ्ळें न्हू सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आनी आमच्या सगळ्या ऑफिसांतल्या हातूंतल्यान हो एक कॅम्पय जातलो सो लोकांक ह्या गांवांत भितर दोतोर येतले चॅकअप जातले तशेंच स्पॅक्टिकल्स ऑन दी स्पॉट तांकां मेळटली अशें आनीक आयज आमी एक फिल्मय सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आमी एक फिल्मय दाखयता तांकां ज्या फिल्माचें नांव आसा काळखी रात आनी काळखी रात म्हणजेच आमचे जे यूथ आसात ते ड्रग्सान वचपाक जायना से नो टू ड्रग्स तेजेर एक बरें फिल्म केल्लें आसा अरावंड 35 मिनिट्स आमचे तियात्र जावचे पयलीं तें स्क्रीन केलें युथाक एक अवेरनेस जालें की ड्रग्साचे वायट परिणाम कितें आसा म्हणजे आमची ही जी घुंवळी वखदां आसात ते घुंवळी वखदां आमच्या आमचे जे युवक आसात आमचे जे तरणाटे आसात ते तितून वचपाक जायना म्हणून अवेरनेस एक ब्युटिफूल फिल्म केल्ली आसा सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट ताचें स्क्रिनींग जातलें अशें जायत्यो कार्यावळी आमच्या युथा खातीर आमच्या जाणट्यां खातीर आमचे दायज आमची परंपरा आमची लोककला आमचो लोकोत्सव आनी आमचे खावपा पिवपाच्यो सगळ्यो संवयी हे दाखोवपा खातीर आदिवासी संघटनेन हो बरो प्रयत्न केल्लो आसा हांव तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा